पेद्रूक बरयल्या पत्रांत पहिला अध्यायांत 15 आणि 16. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 15 and 16. बघा, तुमकां आपोवन दिल्लो देव जशे भाग्यवान तशे तुम्ही सर तुमच्या सालींत भाग्यवान जाया. पवित्र पुस्तकात बरोवन आसा, हांव भाग्यवान देखून तुम्ही भाग्यवंत जायचे. भाग्यवान म्हळ्यार तुम्ही पवित्र जायचे. आमचो देव पवित्र जावन आसा देखून तुम्ही पवित्र जावंक आसा. Instead, as he who called you is holy, be holy yourselves in all your conduct, for it is written, you shall be holy, for I am holy. Amen. आमचो देव कितें जावन आसा? आमचो देवाचें उतर कितें सांगता? आमचो देव पवित्र जावन आसा. इंग्लिशान म्हणटा होली. देखून आमी होली जावंक आसा. कुरीस कशें जालो पळयतागी? कुरीस कशें जालो? क्रुसाचें सायन कशें आसा? वयर आनी आड वता. म्हळ्यार केदळा आमी देवाक वयर आसच्या सकयल आसच्या भाग्यवान देवाक मनीस आड येताना कितें जालो? कुरीस जालो. देवाच्या कुशीक केदळा मनीस आड वचून पातक केलें. देखून कुरीस म्हणलो आमकां आयलो. कोणाक आयलो? जेजून तो कुरीस कानगेचे पडलो. त्या कुर्साच्या अपमानाचे मोग जेजून कानगेचे पडले. ते कुर्साचे मोग कोणाक दितात म्हळ्यार तितले अपमान, तितले व्हडले सोराक दिवचे मोग जेजू कितें करता? ते कानगेता. त्या खातीर त्या कुर्सार हांवें आनी तुवें वचचें आसलें आमच्या पक्का वरवीं. पूण जेजून कितें केलें? ताणें कान घेवन आमकां ताणें सुटका दिल्या मोगाचें न्हू. आनी ताणें आमकां कितें केलां? पवित्र केलां. आमी येदोळूस पवित्र जाल्या. कशें पवित्र जाल्या? जेजूच्या रक्ता वरवीं. केदळ आमी जेजूक देव म्हूण स्विकार करता तेदळ आमची पक्का बगसल्यांत. कित्याक ही पक्का बगसले म्हणल्यार तक्षण उपरांत आमी पातळ करता गिना. पातक जाता वय मनीस म्हळ्यार पातक जाता. पातक करनासतना जियोंक जाता गिना. पातक करनासतना जियोंक जाता. तरी आमी पातक केल्यार कितें जाता? त्याच घडी आमी बगसले मागल्यार ते पातक बगसता. आमी चिंता, थोडी कितें चिंता? जेजून आमकां बगशिलां. आतां आमी एक दीस मिसाक गेल्यार इल्लेशें सकाळी संजेचें मागणें केल्यार पावता. मागीर आमी कशें जियेल्यारय जाता. आमी राग दवरल्यारय जाता. घरांत एकामेका उलयनातल्यारय जाता. आमी सदांच वता की देवाचें उतर स्ट्रिक्टली सांगता कितें? जर तर तुका तुज्या भावा कडेन राग आसा जाल्यार कांय गरजेचें तुजी कानीकी हाडी नाका म्हणटा वय आयकलां आमी ना. सकयल देवाचें उतर हांवें काडन तुमकां कित्याक कडेन देवाचें उतरां काडूंक सांगची? तुमकां आसा म्हणून कळी जायचे म्हणल्या खातीर ही उतरां तुमी सदांच आयकतात. आमच्या बापा सांगतना कितें म्हणटा? जर तूं कशें हेरांक बगशिल्यार मात तुजी पक्का बगसतात वय जेजून तुवें जर तर पाकाक बगसूना जाल्यार तुवेंचें तें नेमकोड्याकूच मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी ह्या गरज मागोवच्या पयलें आमी कितें करचें? आमी सिरियस जायचे. आज आमी हो कित्याक टॉपीक काडला म्हळ्यार आतां नेक्स्ट वीक हांव आसना. अनेक फावटी येताना करेज स्टार्ट जाता वय ते करेज स्टार्ट करचे पयलीं आमी जागे जायचे. मोगाचें हांव सांगता केदळ आमचे कडेन मोग आसता. केदळ आमी हर एक कडेन मोगान आसता. आमचे काळीज आमचे मन सगळें कितें जाता? नितळ आसता देवा मुखार. आमकां पिडाय आसना. कोणाय कडेन रागून दवरल्यार आमकां लॉस मोगाचें न्हू वय आमी दुसऱ्या कडेन उलयना जाल्यार कोणाक लॉस? आमकांच लॉस. दुसऱ्याक आमी दुस जाल्यार दुसऱ्या कडेन राग केल्यार आमकां कांय फायदो जायना. कितें जाता? आमचो संतोश आमी होगडयता. ताका कितें जाता? पातक जातना आमी कितें करता? आमचो संतोश आमी होगडयता मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी केदाळे पातक करचें सोडीचें. पातक केदाळ आमी करता तेदाळ कितें जाता? संतोष आमचे थंय रिकता. त्या खातीर कीर्तन 51 आमी काडया न्ही. कीर्तन 51 काडया. थंयसर
आमचो दावीदान पातक केल्ल्या वेळार कितें जालां म्हणून थंयसर तो कित्याक दावीदान पातक केलें कळटागी दावीदान पातक केलें ताचें पातक पवित्र पुस्तकांत बरयलां ते कित्याक बरयलां आमी तशें करूंक न्हय समजलें गे ओ त्या येदोळ्या दावीदानच देवाचो इतलो मोग केल्या मनशानच पातक केलें तर आमी पातक करया म्हूण चिंतचें गे देवाचें उतर नव्या सोद्यान सांगता कितें म्हणटा आनी मुखार तूं पातक करिनाका पातक केल्यार कितें जाता तुजी स्थिती आनीकी बेकार जाता इट विल बी मोर वर्स्ट म्हणटा वय मग देखून आमी कितें करीचें हांगासर दावीदान पातक करतना कितें जालें आमी दुसऱ्या साम्युएलांत थंयसर आमी 11व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार पातक कशें जाता म्हळ्यार थंयसर कशें दावीदान पातक केलें म्हूण पळया दावीदान कितें केलें देवाचें उतर सांगता त्या टायमार केल्यार आमी दुसऱ्या साम्युएलांत 11व्या अध्यायांत वाचतना थंयसर देवाचें उतर सांगता दावीदान त्या वेळार थंय झुजाक वचचें आसलें देवाची खुशी कितें जावन आसली दावीदान झुजाक वचचें आसलें वाराक वचचें आसलें ती बरयलां तो वेळ दावीदान झुजाक वचचें आसलें दावीदान कितें करता ते वचनासतना इल्लेशें आळसें करता जावं पुरो कित्याक ते रिजन दिवना पूण ताणें झुजाक वचचें आसलें तो झुजाक वचनासतना त्या दीस घराच रावता सगळ्यांक झुजाक धाडटा पूण तो थंयसर झुजाक वचना म्हणटा देवाचें उतर मोगाच्यान केदारा पातक जाता म्हळ्यार आमी केदारा देवाच्या कुशे विरोध वेता देवाक आमी खंयसर केदारा खंय आसाचे आमी थंयच आसाचे थोडे फावटी आमकां खंय वचोंका एका मागण्याक वचोंका या मिसाक वचोंका एक्स्ट्रा खंयचे मागणे आसा म्हणून आमकां कळीत आसा आमच्या अंतस्करण भितर उलयता तरी आमी वचना जाल्यार कितें जाता दुस्मानाक एक चान्स मेळटा तुका पातकांत ओडूंक कितले फावटी आमी चिंता आज हांव सकाळी 5 वरां हांव 6 वरां उठ्ठा आनी मागणे करता 6 वरां 7 वरां उठ्ठा आनी मागणे करता संजे आज हांव मागणे करता म्हणून आमी कितले फावटी चिंता वय मग ताच्या उपरांत आमी कितें करता अयो बोर जालें म्हणून सिरियल पळोवंक टीव्ही पळोवंक या फोनार गप्पे मारून वयतना कितें जाता देवाची खुशी आसली तुज्या अंतस्करणांत तुवें चिंतलें तुज्या अंतस्करणांत उलयलें हांवें मागणें करीत आसलें हांवें मागण्याक वचत आसलें ताच्या बदलाक आमी आमच्या खुशे प्रकार काम करतना कितें जाता देव सर ते ऑपॉर्च्युनिटी तो टायम कान घेता आनी तुका पातकाक घालता मोगाच्यान दावीदाच्या जिणेंत ती तशेंच जाता कितें केलें दावीदान झुजाक वचचें सोडलो तो कितें करता घरांत बसता घरा वचून न्हिदोन वेळ पाठ करतना देव सराक कळ्ळी जाल्यार हो मनीस देवाच्या खुशे विरोध आसा म्हणून तो ताका पातकाक लायता मोगाच्यान तो एका स्त्रियेक पळोवन त्या स्त्रिये कडेन दैहिक संबंध दवरूंक येता ताच्या उपरांत तो थंयसर ओगूत रावना गेदाळ्यात ती स्त्री बेशिबा म्हणली स्त्री पातक प्रेग्नेंट जाली म्हणल्या तक्षण तिच्या घोवाक तो घरात येवन झुजाच्या जाग्यात आपूण तिच्या साशेन वेच्छ बरी करता पूण तो कितें करता अयो म्हजे सगळे सांगाती थंयसर झुजा कडेन आसात हांव म्हणी बायले कडेन वचून तिच्या सांगात रावना तो त्या देवळाच्या भायरच तो न्हिदता मोगाच्यान कित्याक त्या झोजराक कळीत आसलें आमी कोणा खातीर झुजता इस्रायल देशा खातीर म्हळ्यार देवा खातीर आमी झुजाचे पूण हांव जर तर वचना जाल्यार पूण रायाक कळीत आसा जाल्यार देवाची खुशी करूंक पूण ताणें कितें चिंतलें रायन चिंतलें तिच्या घोवाक घरा धाडना म्हजे पाताक सूख येता चिंतलें मोगाच्यान पूण देवाचे दोळे खंय आसले हर एक मनशा वयर देवाचे दोळे आसतात आमी पाता केल्या तक्षण देवाक कळीत जाता मोगाच्यान पाता केदाडा जालें आदम आनी एवेन केदाडा पाताक केलें तें कितें जालें ती देवाच्या महिमेन आसली मोगाच्यान आमी पवित्र आसचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमी देवाच्या महिमेन बरोवन आसता समजता गे केदाड आमी पाताक करता देवाची महिमा आमकां सोडून येता आदम आनी एवेन पाता केल्यान कितें जालें
त्याच्या उपरांत कोण आयली आदाम आनी एवे उपरांत तांची भुरगीं कोण केन आनी आबेल पयलो कोण जल्मलो पयलो जल्मलो कोण केन बरो मनीस जालो की खोटो जालो पाताक कशें जल्म दिता पाताक जल्म दिता देखून आमी पाता केल्यार काय कितें जाता आमच्या भुरग्यां वयली त्यांचो असर पडता मोगाच्यान देखून केनान कितें केलें त्याच्या भावा आबेलाक दिवशी मारलो एक कुणीगर जल्मलो वय मग देखून कितें जाता पाताक आमकां कितें करता आमकां ते पाटी मुखार पळयना मोगाच्यान कितेंय करूंक आमकां ते वर्ण पावयता त्या खातीर आमी कितें करचें देवाच्या कुशेच्या विरोध आमी बिलकुल वचूंक नजो थंयसर आमी कितें तर एक तें कितें करता तो आत्मा भितर उलयता वय हांवें सूख केल्या हांवें राग धरला हांवें अशें करूंक नजो आज हांवें तशें करेचें पवित्र आत्मा आमचे कडेन उलोवंक आसता पूण आमी कितें करता ताका विरोधूच जाता मोगाच्यान विरोध जाताना कितें जाता थंयसर पाताक जाल्यार कितें जाता थंयसर दावीदान पाताक केलें त्याच्या उपरांत त्या स्त्रियेच्या घोवाक जीवशी मारून अनेक पाताक केले ताका जगड्याक धाडून थंय ताचो जिवेच्या बरी केले पातका वयना पाताक वय मग एक पाताक सुकोवंक आमी कितें करता एका हांव सुटका मेळोवंक एक फावटी मारता आनी ताचे हांव सुटका मेळोवंक आनी एक फावटी मारता देखून पातका वयर एक फावटी पाताक आयल्यार त्या पाताक आनी एका पातकाक आमचे थंय जल्म दिता त्या खातीर कितें जालें आमी पळयता ताच्या उपरांत दावीदाचे संतत कितें जालें सगळे नासवणेच्या बरी जाले मोगाच्यानो एकामेका त्याच्या कुटुंबाक शिराप येता तो मात्र पुनू दावीदान कितें करता म्हळ्यार दावीदाच्या जिणेंत एक बरेपण मेळ्ळें एक फावटी पाताक केल्या उपरांत तो त्याच्या उपरांत पाताक कंटिन्यू करिना त्याच्या खातीर कितें करता देवा कडेन बक्षले मागता देखून कीर्तन 51 तेन्ना आमी 8व्या वाक्यांत वाचतना पाताक केल्यार कितें जाता थंयसर बरें आमकां विवरण दिला थंयसर दावीदाय तो पयल्याच उलोवन आसा पूण 8वें वाक्यांत आमी पळया संतोष असो आनी उल्हास असो नाद म्हाका आयकूंक दी रीड दॅट ओनली सिस्टर 8 ओनली वन सेंटेंस संतोष असो आणि उल्हास असो नाद म्हाका आयकूंक दी let me hear that is enough let me hear joy and gladness तशें कितें दावीदान पाताक केल्यार आतां ताचे ते संतोष ना मोगाच्यान जॉय ना पवित्र आत्मा ताका सोडून गेला देखून तो त्या कीर्तनांत पळयता देवा पवित्र आत्मा म्हजे तोंड खाट व्हरी नाका म्हणतो हे रडोवंक तो आमी सगळीं सांगता वय मग साम 51 आमी वाचता वय मग सगळीं सांगता आमी कित्याक सांगता एक्चुअली आमी सांगची गरज ना कोणे सांगचे पाताक केल्ले आनी सांगचे वय मग पुनः केल्यार आमी पाताक करता आमी ह्या कीर्तनान कितें दिलां तें आमी करूंक आसा देखून पाताक केल्या लक्षांत कितें जाता आमचे भितर असलो संतोष भरिल्लो चलता मोगाच्यान समजलें गे पाताक केल्यार देखून आमकां दावीदाय कितें म्हणटा संतोष असो आनी उल्हास असो नाद म्हाका आयकूंक दी म्हणून तो देवा कडेन रडोवन मागोवन आसा नेक्स्ट सिस्टर दॅट ओनली दॅट आयकता दी तर थंयसर कितें म्हणटा म्हजी फूड केली हाडां नासतली देवा तुवें म्हाका म्हजो संतोष पाटील दी तर हांगा त्याच्या हाडां काय जाल्यात त्याच्या हाडांचे बोड गेला समजता गी आमी पाताक केल्या तक्षण आमच्या कुडीन कितें जाता पिडा येता मोगाच्यान आमच्या कुडीचे बोड चलता देवान त्याच्या हाडां पिठो करूनात पूण त्याच्या हाडांक बोड ना ताका समजता देखून पाताक देखून आमी तुमकां सांगला वय मग तुम्ही ह्या करेस्मांत मात्र हांव तुमकां सांगता तुमकां बेजार जाल्यार इवडना तुमकां राग आयल्यार इवडना तुमी हांगासर येना जाल्यार म्हाका बेजार ना पूण कितें करचें ह्या करेस्मांक वयच्या पयलें देवा कडेन ती कृपा म्हाका पास्कांचे फेस्त आचरण करच्या पयलें तुमच्या कुटुंबांत तुमचे कडेन कोणाय राग आसा जाल्यार बक्षले म्हाका मोगाच्यान या मोगान उलया ओके राग जाल्यार विशय उलयचे म्हणना मोगान संबंध परतून सुरू करा समजता की
समजतागे देखून पास्टांचे फस्ट मात्र बिलकुल आचरण तुम्ही करूंक वसा नाका हांव सांगता जर तर तुमच्या कुटुंबामध्ये तुम्ही ते करिना जाल्यार तुम्ही हांगा येवन कांय फायदो ना मोगाचो कित्याक मुखार कितें जाता देवाची काकुळटून तुमचे वयली चलता वेता किना तुम्ही चिंता जावन पुरो ओ आमचो जेजू कृपा दिता वय जेजू कृपा दिता जेजू पूण कितें जाता कृपा आमी मिसयूज केल्यार कितें जाता मिसयूज केल्यार आमकां आमी होगडायता केदडा दुश्मन आमकां अटॅक करता म्हण आमकां कळना कशें अटॅक करता तो आमच्या कुडीक पिडा हाडटा मोगाच्या ना त्या खातीर हांगा दावीद राय सांगता म्हजी फूट आनी तुवें फूट केली हाडा नासतली केदडा म्हाका हांवें होगडायलो संतोष म्हाका धी देवा म्हण तो कितें करता केदडा ताका कळटा पाताक ताणें केलें म्हणून तो कोणी वस्तू घालन तो पश्चाताप भोगता मोगाच्या ना त्या खातीर ह्या करेस्माक तुम्ही वेच्या पहिले तुम्ही ते पश्चाताप आमचो देव मोग करचो देव तो आमी कितले पाताक केल्यार तो पळयता की ताणें ऑलरेडी कुर्सार पाताक खान घेवन जाला तो आतां तुम्ही वर्ल्ड कलर कितें करता तुमकां कृपा दिता खंयच्याय विशयान हेरां कडेन राग करचे तांच्या विशयान मतींत जिंचे जाल्यार कितें जाता आमच्या हाडां कितें जातात भितर भितर जिरतात आमची हाडांचे बोड चलता मोगाच्या ना त्या खातीर तुमच्या कुटुंबाची कोणी उलयना जाल्यार तांचे राग करचे न्ही तांचे कडेन देवाक मागून देवा म्हाका आदार दी हे करेज गुड फ्रायडे वेच्या पयले कितें करचें देवा म्हज्या कुटुंबांत संपूर्ण संतोष आसाचे संपूर्ण समाधान आसाचे म्हण तुमी ते एक मागणें तुमी करूंक आसा देवा कडेन खूप आम्ही तुमच्या खातीर मागता मोगाचे जाल्यार कितें जाता कटी जावन या आमच्या या प्रेयर ग्रुपांत सगळ्यांनी कशें आसाचे एकाच कुटुंबाच्या सांगेबरें आसाचे वय न्हू आमी हांगा आयल्या कडेन सगळ्यां लागीं उलयताली ना सगळ्यांक आमी एकच त्याक मोगान आमी पळयता तुमची सूख दाखोवन आमी तशें करता की उलयनासतना रावता गे आमी तशें करूंक वचना मोगाचें कित्याक सुखी करनातलो खोनी ना पूण कितें करचें आमी त्या केल्ल्या सुखींत मात्र रावोंक नजो मोगाचें ना म्हाका सबार फावटी सांगचें आसलें तुका ताणें कांय केलें तुका उडासत आसना तुका गत्तना की तुका ताणें तशें केलें तुका दुखयलें आनी म्हळ्यार आमी उडास दवरूंकच दवरना मोगाचें ना हांव बी कितलेय हेरांक हेल्प दिल्यार ती आमकां उडास दवरून दित या दवरिनासतना रावोन दित आमी त्या विशीं बिलकुल चिंतना कित्याक देवान आमकां दिल्लें आमी तांकां दिलां आमचे सांगात ती येवं दित येनासतना पाटी ताणें आमच्या सांगात येयचें म्हण आमी राखून रावना बदलागत आनी देवा सांगात आसाचें म्हण मात आमची आशा जावन आसा त्या खातीर आमी कितें करचें मोगाचें न्हू ह्या करेस म्हण वयच्या पयलें कितें करचें साम एक कीर्तन हर एक दीस वाचून तुमी सांगा देवा म्हाका जर तर राग आसा जाल्यार म्हाका तूं कृपा दी म्हणून तुम्ही सांगूंक आसा मोगाचें न्हू ताच्या उपरांत कितें सांगता कीर्तन तें कीर्तन 9वें वाक्य सांगता म्हज्या पक्का मुखार तुज्या मुखा मळली पळय सगळे म्हजे अपराध पुसून काडून देवाची उतराला दावीद राय सांगता देवा म्हज्या पाताक तूं विसरून सोडून म्हाका कितें कर तुजे मुखा मळ म्हजे तोंड लिपय नाका कितें करता देव सिस्टर रीड इन इंग्लिश Hide your face from my sins and blot out all my iniquities. तो असं देवाकडे सांगता आमकां देवान आतां आमकां उपरणे सल्लत आसा त्या वेळार कितें जालां जेजू त्या वेळार कुर्सार मरो ना त्या खातीर तो थंयसर देवा कडेन मागणें करता म्हजे तोंड तुजे मुखा मळो पयस करिनाका म्हणटा जर तर आमी जाल्यार आतां पता केल्या तशें देव कितें करता ताचे मुखा मळ आमचे तोंड पयस करता मोगाचें ना आमकां पळोवंक सुद्दां पळयना तें जाय न्ही आमकां देखून आमी कितें करता कश्टाक वळूंक जाता मोगाचें ना त्या खातीर आमी कितें करचें देवा कडेन सांगचें तो म्हणटा तुजे सोडून असो संतोष परतून म्हाका दी उदारत्म म्हजे थंय तीर सांबाळ म्हणा तो रिक्वेस्ट करता मोगाचें ना आनी खोट्या मनशांक तो कितें जाता खोट्या मनशांक
हांव तुजी वाट शिकयतलो पातकी पडटून तुजेशी येतले मरणांतलो म्हाका निवड सोम्या आनी म्हजी जीब तुजी नीत गायतले मोगाचें आनी मुखार येता न्हू सबार संगती देव आमकां शिकयता देवाचें उतर सांगता जर तर कितें जाता आमी देवा कडेन पाताक केल्या पेक्षा कितें जाता आमकां हेरांक कांय शिकोवंक जायना खंय आमी चिंता जावंक बरो हांव म्हज्या घरच्यांक सुदारता हांव घरच्यांक हांव मागणे घेता हांव मागणे करता म्हज्या घरच्यांक मागोवंक शिकयता म्हळ्यार तें साध्यच जायना कित्याक तुमचें उतर कोणी आयकूंकच आयकना तुमी कितलेय मागणे करा आनी हेरांक जर तर तुमी जेजू विशयी सांगूंक गेल्यार ती आयकतात कित्याक आयकनात म्हळ्यार तुमच्या भितरच पवित्र आत्मा तुमकां सोडून गेला तुम्ही पवित्र आत्मा तुमकां येताना कळटा मोगाचें ना तुम्ही पवित्र आत्मा तुमच्या भितर येताना तुम्ही सगळें बरें करतात पवित्र आत्म्यान भरतात पण केन्ना पवित्र आत्मा तुमचे थावन भायर येता तुमकां तें कळीतच जायना स्लोली कितें जाता तुम्ही आत्मीक रितीन सुकोवन वेतात भितर पयलें कितें जाता तुमकां मागणे करूंक इंट्रस्ट जायना त्याच्या उपरांत स्लोली तुमची बेसांवां पयस वेतात त्याच्या उपरांत तुम्ही पिड्यान पडटात मागीर कितें जाता डिप्रेशन जाता मोगाचें न्हू तुम्ही कितले मागणे केल्यार तुमचे मागणे देव आयकना त्या खातीर आज जर तर तुमकां हाच्या विशयी मस्त शिकयत मोगाचें ना पूण आज वेळ लागून आसा पूण तुमकां कितें समजलें आज तें तुमी केल्यार पुरो म्हजो उद्देश इतलोच जावन आसा खरेंच वेच्या पयलें जर तर तुमकां फास्टींग करूंक जाता जाल्यार व्हडल्या व्हडल्यांनी ल्हान रितीन फास्टींग करून कितें करा चड फास्टींग करच्या बदलाक पयलें तुमकां कोणा कडेन राग आसा समजता कोणाय कडेन राग मात्र दवरी नाकात मोगाचें न्हू ती कितेंय आसूं न्ही तूं आमी कितें करचें जेजू तूंय ताचे खातीर कुर्सार मेलाय जेजू हांव जर तर उलयना जाल्यार हांवें राग केल्यार हांवूय सर्गाक वचना तांकांय सर्गाक येवंक आमी सोडिना वय मू त्या खातीर हें करेच मू वेच्या पयलें फस्ट आमच्या पातका थावन आमी पयस रावया जो आमच्या वांजेलांत थंयसर लास्ट एक स्क्रिप्चर वाचचें 1 John 3:6 हांगासर देवाचें उतर सांगता ताचे सवय जियेतलो कोणूच पाताक करिना पातकान क्रिस्ताक देखूंक ना पातकाक ताची वळखीना 1 John 3:6 समजता गे देवाचो भुरगो कोण जावन आसा ताचे सवय कोण ताचे सवय देवा सवय जियेतलो कोणूच पाताक करिना काय सिस्टर No one who abides in him sins. No one who sins has either seen him or known him. समजता गे तुम्ही सांगूंक जायना पाताक केल्लो मनीस क्रिस्ताक देखूंक देखूना म्हणटा देवाचें उतर हें पडल्या सल्ल्यार न्हय नव्या सल्ल्यांत पयल्या 1 John 3:6 म्हणटा पाताक केल्लो ताका क्रिस्ताची वळखूच ना म्हणटा आमी सगळीं सांगता आमी कोण क्रिस्तांव वय मू पण देवाचें उतर सांगता जर तर आमी पाताक केला जर तर आमी हेरां कडेन राग केला मसर केला हेरांची कोपरो उलयता जाल्यार आमकां क्रिस्ताची वळखूच ना समजता गे त्या खातीर त्याच चॅप्टरांत आमी मुखार वाचल्यार जो कोण पाताक करता तो देव सरसम देवाचे उतर सांगता मोगाचें न्हू देवा तो जल्मालो पाताक करिना कित्याक देवाचें जिवीत ताचें थंय आसा देवाचो भुरगो जाल्यार बी ताच्यान पाताक करूंक जायना म्हणटा आमी क्रिस्तांव म्हणटा जेजूची भुरगीं म्हणटा पूण आमी रागान मसरान दुसऱ्यांची कोबरो करून आमी उलयता जाल्यार मोगाचें न्हू आमी जेजूची भुरगीं न्हय म्हणून आज देवाचें उतर आमकां सांगता समजता गे त्या खातीर तुमी कितें करेचें आज तुमची वचून जळटी करा तुमी कोण म्हणून तुमचें जिवीत तुमी कशें आसाचे तुमचे भुरगे तुमच्या आवय बापाय कडेन कशें आसाचे तुमच्या घोवा कडेन कशें आसाचे तुमच्या बायला कडेन कशें आसाचे सगळें केदार तुमी मोगान करता मोगाचें न्हू तेदार कितें जाता आमी जेजूची भुरगीं जाता तितले मात्र न्हय तांकां मात्र सर्गाक वचूंक जाता ना तर
हांगासर आमी कितें जाता पिड्यान पडटा मोगाच्यान पिड्यान पडटाना कितें जाता आमकां कोणी पळोवंक नातल्या बरी करता आनी त्या वेळार आमी बोब घालना फायदो ना त्या खातीर आमी कितें करचें आतां आसतना आमी कितेंय जाल्लें पुरो जावंक गेला हर एक आमी बगसून कितें करचें देवाक आमी अर्घ दिल्यार आमची बेसांवां आमी सर्जत म्हणना सगळीं बेसांवां ऑटोमॅटीक आमकां येतात मोगाच्यान समजतली त्या खातीर तुमकां थोड्यांक दुखलें जावंक पुरो थोड्यांक इरिटेट जावंक पुरो या थोड्यांक भितरल्यान कितें कितें जाता जावंक पुरो पूण देवाचें उतर कितें करता हर एकल्याच्या काळजांत उलयता तुमी जर तर तें उतर आयकून त्या उतरा प्रकार चल्ल्यार कितें जाता नेक्स्ट पास्काच्या फेस्त आयल्यांत तुमच्या सगळ्यांच्या काळजांत संतोष सगळीं बेसांवां फाटल्यान बेसांवां येतात मोगाच्यान त्या खातीर मुख्य दीस येवच्या मंगळार आमी ना ताच्या उपरांत आमी परतून मागण्या घेता आनी सगळ्यांनी चड पवित्र